सेवा जाली 1990 तेन्ना आमी एक 470 जाण सुमार गोवा वाहिनी म्हणून गेल्ले. तेजे नेतृत्व जे आसले ते माजी मुख्यमंत्री गोयचे, संरक्षण मंत्री देशाचे श्री बाई मनोहर पर्रीकर आसले आनी तेजो सहवाहिनी प्रमुख म्हणून हांव आसलो. खास एक म्हणजे एकूण मुलायम सिंगाचे सरकार, थंयचो पुलीस बंदोबस्त, त्यामुळे कार सेवा एक कठीण अशी पयलीं आमकां दिसताली. आनी जशें म्हणून गेले कार सेवा इतकी सोंपी नासली णव्वद. तेणीन पयलीं सांगलेलें की मुलायम सिंगान की परिंदा भी पर नहीं मार सकता अयोध्येक, आनी त्या प्रमाणे तेणी ती सगळी तयारी केली. म्हणजे सांगपाक गेलो अशें दिसता की रस्त्यार 144 कलम तेणें सगळ्याक येवपीन लायले. रस्त्यार एक मनीस नासतालो, गाडी येना. आनी जेन्ना आमी झांसीक पावले तेजे फुडल्यो ट्रेनी ज्यो आसल्यो ह्यो सगळ्यो ट्रेन बंद केल्यो. त्यामुळे रेल्वे स्टेशनार जेन्ना कार सेवक देवले तांकां सगळ्यांक अरेस्ट केले, झांसी इस्कॉलान थंय उरले. पूण आमची एक विशिश्ट तरुणांचो गट आसलो जणी ट्रेनीक वर्सभर ट्रेनींग घेताले आनी अयोध्ये खातीरूच ते कार सेवक तयार करपाचे आशिल्ले. आनी तेन्ना एक राष्ट्रीय सेवक संघाचो प्रचारक आसलो दुर्गानंद नाडकर्णी, तेणी ही एक 50 तरुणांची फौज तयार केली. जेन्ना सगळ्यांक अरेस्ट केले त्या रातचे दुसऱ्या सकाळी मागीर सांजचे थंय मुक्क मोर्चा आनी कितें कितें कार्यक्रम जाले. पूण वयरसून जेन्ना आमकां आदेश येयलो की हे 50 भुरगे जे ट्रेन आसा तांकां हांगा दवरप ना, हांकां अयोध्येक कार सेवक धाडप. त्या रातचे म्हाका उगडास येता 3 सुमार आमकां उठयले आनी ते शाळेन जे दवरलेले पुलीस अधिकाऱ्यांनी आमकां खूब हेल्प केलो आनी आमकां 50 जाणांक थंयसून पलायन करपाक परमिशन दिलें. थंयसून आमी वतना बरोबर एक ट्रेन चालू आसली पुष्पक म्हणून, त्या ट्रेनीन आमी थंयसून फैजाबाद पर्यंत लखनौ पर्यंत पावले. आतां लखनौ वचून परत फैजाबादचो खूब प्रवास आसलो, फुडें आनी कांयच ना. त्यामुळे थंय देवाना बरोबर पैदल यात्रा चालू केली. पैदल यात्रा चालू करता करता मेन रोडान दिसलो आनी धरताले. परत आमी फैजाबादसून फुडें गेले जेन्ना परत आमकां अरेस्ट केले. शांत कोंडरी आनी आमचो म्हापशाचो बिझनेसमॅन मनोज वाळके. जेन्ना फैजाबादसून चलतना आमी परत आमकां 7 जाणां म्हणजे बाकीचे 3 जाण आसले. एक नितीन देसाय म्हणून आसलो म्हाजे वांगडा, वास्कोचो, दामोदर नायक सांखळेचो आनी संदेश गाडगीळ वाळकेचो. थंय फुडें वतना बरोबर परत आमकां रातचे धरले आनी एका जेलीन दवरले आनी बरेंच बडयले इतके बडयले की पांयाच्या तळव्याचेर तेणी मारले सगळ्यांक, जेणे करून आमी फुडें चलोवंक पावना. थंयसून मागीर परत सकाळी आमकां तेंच्यांनी हाडून बस स्टँडार सोडले की तुमी गाडी गावता ती धरा आनी गोंयाक चला. पूण संघाचें काम आनी संघाची जी पद्दत आसा ते कार्यकर्ते जे आसले संघाचे ते सारके थंय रावले की कार सेवक खंयसून येता ताका कितें हेल्प करप, ताका खंयसून जागो दाखोवप. तेंच्यांनी आमकां एक स्पेशल रस्तो दाखयलो की ह्या रुटान तुमी चला, जो सगळो शेतांतसून वता असो रस्तो. आनी वातावरण म्हणजे गरमी आनी रातची कडक थंडी. आमी कशें करप की सांजचे चलोवंक लागप, कित्याक दिसाचे जर चललेले रस्त्यांनी कार सेवकाक अरेस्ट करताले, बातमी येताल्यो. मागीर रातचे चला गांवागांवान बरें सगत, म्हणजे कार सेवक म्हणजे अक्षरशः देवाक पांयां पडना तशें पांयाक हात लावन पांयां पडटाले. इतकें लोकांचे थंय हेल्प आसलो. हळू वयता वयता आमकां परत नायट पेट्रोलिंगाक जे पुलीस आसा ते अचानक एक दीस फोकस घेवन आमच्या फाटल्यान, म्हणजे जीप जी आसता फोकसाची ती घेवन आमच्या फाटल्यान लागले. सगळे सरसब जे आसले शेतान जी मेर आसतात उसाचे तेतून भितर घुसले. तेन्ना एक्चुली फायरींग सुद्दां तेंच्यांनी केली. पूण एक आमचो टायम बरो आसलो, ते शेतां असल्या कारणान आमी उसाचे ते शेत तेतून भितर घुसले आनी तशें थोडेशे सांबाळ म्हणजे
प्रोटेक्शन जालें आमचें. सर मागीर जेन्ना चल्ले एक 60 किलोमिटर आमी चल्ले आनी एक आमकां 20 किलोमिटरचो थंयसून डिस्टन्स आसलें कवर करपाचें. आनी सांगलेलें की कार सेवा ज्या दीस जाता तेच्या पयल्या दिसा तुमी पावा किंवा रातीक पावा. त्यामुळे आमी जेन्ना परत चालू केले मागीर अख्ख्या देशांतले जे कार्यकर्ते कार सेवक आसले ते आमच्या वांगडा चलताले. म्हणजे वेगवेगळ्या स्टेटीचे UP, राजस्थान, बिहार, पंजाब हळूहळू तो प्रवास चालू आसलो. मागीर एक आमी जेन्ना फुडें पावले जाल्यार थंय कॅनल आसलो. कॅनलांसून इतके उदीक आसलें एक छातीभर आनी एक आमचो कार सेवक म्हणजे मनोज वाळको तेजे पांयाचे 2 तळव्याक मारले कारणान तो चलूंक शकनासलो. अक्षरशः आमी ताका खांदार मारून व्हरताले. हांव एक, प्रशांत पंढरी एक आनी मनोज वाळको अशें करत आमी फुडें सरले. फुडें पावना रातचे जे सुंदर नगर म्हणून गावता ते दर्शन नगर तेजे फुडें मागीर रोखडीच अयोध्या जाता. एका आतां पेशंट म्हणजे ताका एका वाटेन जोर येतालो मनोजाक आनी तेजे हालत आमकां पळोवंक जायनासले ते कितें करपाचें. म्हणजे आमी जेन्ना दर्शन नगरान पावले जाल्यार एका फॅमिलीन आपल्या घर खाली केलें, आपण भायर रावले आनी आमकां थंय आश्रय दिलो. थंयसर एक आमकां हुस्को आसलो की फाल्यां परत सकाळीं आमकां अयोध्येन 11 पर्यंत पावपाक जाय. एक 10 किलोमिटरचो फासलो आसलो. परत आमी चलूंक स्टार्ट केलें आनी जेन्ना शरयू नदीचो पूल जो आसा आतां तो व्हडलो जाला तेन्ना ल्हान आसलो. थंयसर 3 फाटे एकी कडेन मेळटा. ते 3 अशे गांव आसा. आमकां सांगलें तुमी त्या गांवांत रातचे रावपाचें आनी सकाळीं तुमकां 11:30 सुमार दनपारां तुमकां सूचना येतली फुडले कार्यक्रम कितें आसता. त्या प्रमाणे आमी त्या गांवांत पावले. थंय रातचे रावले. सकाळीं 11:30 बरोबर म्हणजे त्या गांवांत जें म्हत्व सांगपाचें म्हणजे थंय सूचना दिल्ली की कोणीच आवाज करप ना. सगळे सिग्नल जे आसा हातींनी बोटांनी सिग्नल करून म्हणजे मौन व्रत जसो आसता तसो मौन व्रत सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलेलें. एकूण आमी ज्या भागांत रावले ते 25,000 कार सेवक रावले. पूण दिसान आसलो कोणच भायर आवाजूच कोणाचो ना. म्हणजे सुमसाण ह्या गांवांत कोणीच ना अशें दिसतालें. आनी कार सेवकांक आपयले भायर. त्या बरोबर 3 रस्त्यांनी 25 हजाराचो मॉब एकदम शर्येचेर वयर चडलो आनी अयोध्येन घुसपाक प्रयत्न केलो. तेन्ना जे बॅरिकेड्स आसले अख्ख्या अयोध्येन किंवा जे पुलीस आसले ते एक्टीव जाले आनी धुंद लाठी चार्ज मागीर तुजे फायरींग मागीर हेचे गुळे स्मोकाचे अशें म्हणून कार्यकर्त्यांक झोडीत रावले. म्हणजे अक्षरशः झोडीत रावले. म्हणजे गोरवांक सुद्दां इतले मारना इतले कार सेवक मारूंक लागले. कित्येक कार सेवक थंय मेले गेले काय कळना. तेतून एक दुसरो जालो की कार सेवक मेलो की तेज्या तकलेक एक मडकी तरी घालप नाल्यार पोटाक रेंवेची पोतयो दिल्यो त्यो बांदप आनी ताका शर्येन उडप. म्हणजे आज पर्यंत कितले लोक थंय मेलो हिशेब गावूंक ना. अशें करून फाटले जे कार सेवक येताले तांकां फाटसून मारता आनी फुडल्यानूच ब्लॉक आसा. कारण कार सेवक वयता थंय धांवूंक लागलो त्या पुला वयल्यान. म्हाका उगड आसलो म्हाका सुद्दां एका बॉडी वयल्यान क्रॉस करचो पडलो. केन्ना केन्ना उगडच गेलो की शार येता की तुका आनी मार्गच नासलो. फाटल्यान ते मारीत जातले फुडल्यान फायरींग आसले. जेणे करून आमी मागीर जेन्ना एकदम क्लोज जाले आनी पुलिसाचो फोर्स सुद्दां आसलो तो फाटीं सरलो आनी तांकां फायरींग करपाक बीन टायम गावलो ना. त्याच्या नंतर अयोध्येन गेले. अयोध्येन गेल्या नंतर थंय कार सेवा जाली बारीकशी. ती कार सेवा तशी ना फक्त झेंडा लायलो भगवा झेंडा थंय फटकायलो अशी ती एक तेन्नाची 90तांतली कार सेवा. 92ची जी कार सेवा आसली तेन्ना कल्याण सिंगाचे सरकार ते आसले. आनी 2 वर्सां जाल्या नंतर एक जागृतकाय समाजान बऱ्यापैकी जाल्ली आनी लोकांक सामकें दिसूंक लागलें की आतां तें जावपाकूच जाय कार सेवा जावपाकूच जाय. म्हणून ती 92 कार सेवा 6 डिसेंबराक डिक्लेअर केली. एक आमी हांगासून म्हाका दिसता 30 तारखेक भायर सरले. ह्या त्या कार सेवेचें वैशिश्ट्य म्हणजे हांगा सगळे सुविधा आसल्यो. काय पुलीस फोर्स अशें कांय नासलें.
आनी वेवस्था थंय आसली की एक हजाराचो तंबू, गोवा तंबू, पंजाबाचो तंबू, हरियाणाचो तंबू, अशी थंय वेवस्था आसली. जाली दनपारचो टायम येयलो, कार सेवा जाली. तुमकां एक म्हणजे मनोहर पर्रीकर आनी आमी सगळे ती घुमटी बांदता. ती घुमटी थंय बांदली आमी आनी कार सेवा ती वेळान ती सोंपली. तेच्या नंतर रातचें कितें जालें की एकूण अयोध्येन 1.5-2 लाख लोक आसले. कल्याण सिंगान राजिनामा दिना बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन ते गेले. सेंट्रल गव्हर्मेंटान नरसिंहराव सरकार आसलें, नरसिंहरावाचें, तेणीन एक केलें की सगळ्या भारतान बोवाळ जावंक लागलो मशीद मोडल्यो. त्या बरोबर तेणी 1.5 लाख लोक जो आसलो एक रॅपीड एक्शन फोर्स रातची 3 घातली आनी अयोध्या खाली केले आनी टोटल रेल्वे स्टेशन पॅक केलें. तेन्ना एक जबरदस्त लाठीचार्ज जालो. म्हणजे रातचे 3 सगळे तंबून न्हिदलेले. रॅपीड एक्शन फोर्स आयलो आनी जोडीत गेले सगळे धांवत ते रेल्वे स्टेशनान पावले आनी तेजे उपरांत ती कार सेवा सोंपली. आयज प्राण प्रतिश्ठा जाता, कितें दिसता तुमकां? जिवनान खंय तरी बरो विजय मेळ्ळो अशें दिसता. आमी आमच्या पुर्वजां कडेन आयकताले की आमचें हें मंदीर मोडलें, हें मंदीर मोडलें, तें मंदीर मोडलें. पूण आयज आमी अभिमानान सांगूंक शकता की आमी जिवंत आसतना राम मंदीर बांदलेलें पळोवंक गावलें. हें आमी खरें भाग्यवान अशें हांव समजता. आनी तेतून आनी हांवें 2 फावटी कार सेवा केल्या तेका म्हाका आनी चड अभिमान दिसता. एक सगळ्यांत आमी जरी कार सेवक आसले तशें आतां आमी सगळे कर सेवक जावपाक जाय. 22 जानेवारी मंदिराचो जिर्णोद्धार जाता तेन्ना परत एकदा सगळ्यांक जर अयोध्येक तेन्ना पावना जाल्यार आतां अयोध्या आपल्या वाड्यार, आपल्या वस्तीन, आपल्या नगरान, आपल्या वॉर्डान, आपल्या पंचायतींनी ही अयोध्या करपाची. सगळ्या देवळांनी कार्यक्रम ठरला. 108 वेळा 11:30 रामजप चालू करपाक जाय. तेज्या उपरांत रामकथा, रामबोध, मारुती स्तोत्र, रामरक्षा अशें जे स्तोत्र आसात ती म्हणपाक जाय. आनी सांजची जे ठरला की दिपोत्सव जाता तितल्यो पणट्यो आपापल्या देवळान प्लस आपल्या घरा 5 पणट्यो कंपल्सरी सगळ्यांनी लावपाचे. जेणे करून जो उत्सवान आमी सामील जातले, आमी आकाश दिवे काडून सायडीक दवरले, ते आकाश दिवे लावचे, सिलेरी घालच्यो, भगवे लावचे आनी एक अयोध्या ही आपली मिनी अयोध्या आपल्या वाड्यात, आपल्या शहरांत